म्हजें नांव अक्षता रॉड्रिगीस, सांत विसेंत पालोटी इगर्ज कडले कुमटा डिनरी यूथ सॅक्शन। म्हजे सोम्या जेजू म्हाका काड आनी म्हज्या जग्यार तुका घाल, म्हजो जीव नाच कर आनी तुजो जीव म्हजे थंय आसा कर, अशें म्हणलो सांतच सांत विसेंत पालोटी। सांत विसेंत पालोटी 1790 एप्रिलाच्या 21 तारखेर रोमा शहरांत जल्मलो। ताची आवय बापय कस्टी आनी देवोत जावन आसली। बापय पेद्र पाऊल पालोटी, आवय मरिया मागदलीन देरोसीन। विसेंत पालोटीक गुंड भावार्थान आनी बरिया चालसमकणेंत वाडयलो। तो ह्या संवसारांत आसतना ताची जिणेंत क्रिस्ताचे शेगूण संवसारांत पडिल्ली जावन आसा। ताचे थंय खालतेपण, निस्कळपण, देवभक्त, सेवा साखरेचो मनोभाव अदीक जावन आसलो की तो अनेक क्रिस्त म्हण हेर लेखतले। विसेंत पालोटी 1818 मेयाच्या 16 तारखेर याजकी दिक्षा लाभली। विसेंत पालोटीन कथोलीक आपोस्तलांचो मेळ आनी पालोटाई याजक आनी ब्रदर्सांचो मेळ आरंभ कर अखेर पर्यंत तिरासणीन जिवंक सर्वांक उलो दिलो। क्रिस्ताचो मोग आमच्या सेवेक प्रेरण म्हणले ताचें ध्येय व्याप्त जावन आसले। एक दीस विसेंत पालोटी कॉन्सेक्रासवा वेळार आपलो धर्मीरतान वयर गेलो आनी हात विस्तारून मागी लागलो। देवान ताका एकच जाणे दोन कडे हाजीर जावचे देणे फावो केले। अशें विसेंत पालोटी 1850 जानेवारीच्या 22 तारखेर देवा दिन जालो। विसेंत पालोटीन सगळे आपले जिणेंत क्रिस्ताक संपूर्ण रितीन वेग मारली। तो सदांच उसारतलो क्रिस्ताचे उतर जावन दी म्हजे उतर, क्रिस्ताचो मोग म्हजोच मोग। ह्याच कारणाक लागून देवान ताची निज जीवकूड वायट जावंक सोडूंक ना। ती येदोळी रोमा शहराच्या सान साल्वादोरी गरजेन शाश्वत आसा। पापा साहेब जुमांव 23 मुक्तिवंत विसेंत पालोटीक सांत म्हणपाचारलो। देव बरें करूं।